आयकूंक शींक आयक आमचे गोंय खंय पावला ते गोंयची परिस्थिती खंय पावला ती पळय आयकता तूं हो कान बेरे केल्यात सांगतात तेन्ना ही जाणवाय भितरली आपणायतात सांगतात जाय ते भाशणां दितात जाय ते आतां हेंचो मध्य प्रदेशान थंयसर इलेक्शनां जावपाक जाय ते देंवन येयलो हा फ्री रॅशन फ्री हे फ्री ते जाय ते असो हिंगा गोंयांत देंवन येता इलेक्शना टायमार गोंयकारां आयकता तूं हो सरकार खंय पावला तो हे आमचें गोंय खंय पावला तें पडून गेलां तुका ही आमची गोंयची परिस्थिती खंयच्यान आमी उडयल्या पडून गेल्या तूं जबाबदारीचो तुवें वतांक आयल्यान तांकां ते बोबाट मारीत रावताय पूण तुवें जाणवाय वापरूंक ना तांकां विचून जाल्यार चोर हायन हायन काबार केलो हा पूण तेच चोरां हाडले पोतून आमी आनी हाडीताय तांकां आमी आयकता तूं हे आमचें गोंय पादाग्नेलाचें हे आमचें गोंय पादाग्नेलान कोण सांबाळलोलें हे आमचें गोंय पवित्र केल्लें गोंय आमचें ह्या पादाग्नेलान तें पवित्र उरलां काय आयज नाका जाल्ले प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत हाडून जमीन खायली दोंगर खायले याचे व्हडले गोंया पासून आतां नदर पावलेले आहा थंयसरले पासून व्हडले प्रोजेक्ट हाडा आयकता तूं गोंयकारा आयकलां तुवें जबाब दिला तुवें उलयला तूं हो बसोन आहा थंयसर म्हाका कित्याक पडलां तें थंयसर तेंचे नांव दी हो पयशे खायल्यात बोल्सान पयशे पडल्यात वो कोणें तुजी कामां केल्यान देखून तुजी जीब धांबल्या देखून तुका उलोवपाक जायना आयज कित्याक काय ते पासत म्हाका बाबा भयणानो आयज आयकपाची गरज आसा तातूंत आमची जाणवाय आसा पिसाट जावची न्ही आमचे लागीं आसा भांगाराचें गोंय म्हणटात ते आजून पासून कितें इल्लें उरलां ते आमी गोंयकारां आयकूंक जाय आमी आमचे काळजान आनी आयकुपाचें म्हणटात ते काळजाचे कान आसूंक जाय आमकां ते काळीज धडधडटा ते कान आसूंक जाय आमकां हे कान कित्याकूच उपकारनात जरी तर हातूंतल्यान आमचें काळीज तरी जाग्यार जायना जाल्यार आनी त्या पासत आज घडये जेजू आमकां आयकूंक आपयता जागृत राव म्हणटा तो केन्ना कसली घोडी ती तुमी नकळत देखून पिसाटा भाशेन जायनाकात आयकूंक शिकात मागुया आमच्या आकारणी जिवितांत करतली तर पादाग्नेलान आयकलें देखून तो भाग्योन जावपाक पावता कित्याक ताणें आपल्या जिवितांत नुसोरणी हाडली आपल्या कुडीक ताणें त्रास दिले आपणाचे आसलेले पातकाक ताणें फाट केली ताणें आनी त्या पासत आज इतली तरी आमकां भोक्ती ह्या पादाग्नेलाची तरी जाल्यार कित्याक ताणें देवाचो ताळो आयकलो ताणें आपलें जिवीत देवाच्या वाटेन ताणें व्हेलें देवाच्या उतरांनी तो चलूंक ताणें प्रयत्न केले देखून आज ताची भोक्ती तर आमी करतले तर जाल्यार आमी आमचे ओत्मीक आकारणी करुया आमी आयकुया आमी ताच्या पावलांनी चलूंक वावरुया जावं आमचें खासगी जिवीत जावं आमचें गोराबें जावं आमचें गोंय उखलून दवरुया